मिसाची सुरवात एक गीत गाऊया A35 तुझे सुरशी आयल्या दुनिया पेज नंबर 19 A35 तुझे सुरशी आयल्या दुनिया मोसम तुझी मागून गांगा आयतो तुझा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे हे नावे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताचे कृपा बाबाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सोबे आसू आयज दुसरो दीस तयारेचो आसुंत सायबिणीचे परबेचो आयचो विशय तुमी म्हजे गोवाय. कित्याक गोवाय? कारण तुमकां जेजूचें दर्शन फावो जालां. भावा भयणीनो, दर्शन म्हणल्यार कितें? जेजूचो खासगी अनुभव, अ पर्सनल रिलेशनशीप विथ जीसस or a personal experience of Jesus. तो आयच्या दिसा आसुंत सायबीण मायेचे मजतीन आमकां जेजूचें दर्शन फावो कर म्हूण मागून शिताबेन ह्या मिसांत वांटो घेवया. अपुर्बाईच्या बाबा भयणांनो, आज साद्या काळाचो 18वो आयतार आणि आयतारा दिसा आमचे बाटी गांवांत आमी दुसरे नोवेनाची तयारी करता. आतांच तुमी सुरवातीच्या उतरांनी आयकलां, तुमी म्हजे गोवाय. कित्याक गोवाय? कित्याक जेजूचें दर्शन आमकां मेळ्ळां. तो जेजूचें दर्शन आमच्या जिवितांत घेवन ताचे गोवाय आमकां कर म्हूण मागून आसून सायबांचे विनवणेन बापा लागीं आमी मागुया. आयचें नोवेन भेटयता जिजस कॅनेडी वास. आज ताच्या जल्माचो दीस. तांचेर आनी तांच्या घरच्यांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. त्याच बरोबर पिटरसन लॉपीस आपलोय वाडदीस मनयता. ताचेरूय बापाची कृपा ओत म्हूण आमच्या मोगाळ बापाक सांगुया. कितलीं जाणां कोरोना व्हायरस एपिडेकाल कोस दूख भोगतात. जायत्या जाणांची जिवितांत ही भिरांत रोमलेली आसा. ती भिरांत येतली आनी एपिडेंतली सोगल्यांक आमकां निवार म्हूण मागून भोक्तीपणी ह्या मिसान वांटो घेवया. आनी जायते फावटी तुमी म्हजे गोवाय म्हणटा जेजू. ताचें दर्शन तो आमकां दिता, पूण जायते फावटी ती घेवंक आमी विसर जावन देखून मोगाळ बापाचें आनी एकामेकाचें भोगसणें मागुया. आनी सगलीं बरोबर आमचे हात जोडून देवाची काकलुतीक आनी देवाचे दौलतीक उलो मारून म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणांनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून मनान उचारून वायट आदारून आनी बरवें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो खूब अपराध. ह्या बसत भाग्योन सदांच आंकवार बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक
आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. देवान आमकां कितल्या देण्यांनी आशिर्वादान गुणांनी भरल्यान हे सगळे उपकार दोनूय देवाच्या हातान घालुया, ताका वाखाणुया, दिन वाचुया आनी मोहिमेचें गीत आमी बराबर गावुया. प्रार्थुया. तुजी काळजाची गरज दोनूय देवाच्या हातान घाल, तुका जाय पळय तें माग. जायत्या जाणांनी आमकां म्हणा, फादर आमच्या घरच्यां खातीर माग. ही पिडयेन ती सुस्कारतात. गंभीर पिडा बेगीनूच ही पिडयेंतली मेकळी करगून दुनिया देवाक सांगुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमी तुजीं भुरगीं आमच्या पातकाचें भोगसणें मागता. आमच्या कुरण्यांनी तुका मानूंक आमकां तांक ना देखून तुज्या पुता आमच्या सोम्याचे आवयचे विनोनेन आसून सायबीण मांयचे आमकां सोडवून मेळो. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवून चलयता ससनांच्या ससनान. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, तुमी तान लागलोल्यानो उदकाची येयात सुटली. दुडू नात ती पोरयान येयात. दुडू नासतना विकतें घेयात आनी खायात. येयात आनी फारीक करिनासतना
सोरो आनी दूद विकती घेयात. जेवण न्हय त्या वस्तूंनी तुमी दुडू कित्याक मोडटात? आनी तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूंनी तुमची जोड कित्याक होगडायतात? चोत्रायेन म्हजें आयकात आनी बरें तें खायात. गोठा दिता तें खावन दादोशी जायात. कान दिवन आयकात, म्हजेशी येयात. म्हजें आयकात आनी तुमचो जीव वाचतलो. दाविदाक बासायला म्हज्या विस्वाशी मोगा परमणें. सासणाक तोखता तसलो करार हांव तुमचे कडेन करतलो. देवाचें उतर हें. देवाची उतर. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. सगळीं म्हणुया. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. सर्वेस्पर कितलो कोनवाडो आनी माई मोगाचो. ताचो राग चोट करून चोटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाड. सोमेस्ताक सर्वेस्पर कितलो बरो कोत्ता. सगळ्या आपल्या रोचनाक कितलो माये मोगाचो. आमचो जबाब. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. सोमेस्ताचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसात. सगळ्यांक तूं फावो त्या वेळार पसोण दिताय. तुजो सोदूड हात उगडून वाटाय आनी सगळ्या रोचनाक दादोशी कोत्ताय. आमचो जबाब. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचो. प्रवास करतना आनी दामास्काक लागीं पावता पावता दनपारच्या वेळार स्वर्गार ओजीत व्हड उजवाड म्हजे भोंवती परसडलो. तेन्ना हांवें जमनीर पडलो आनी अशें सांगतालो एक ताळो हांवें आयकलो. सावलू सावलू, कित्याक म्हूण तूं म्हाका दुमाडो दिताय? पूण हांवें विचारलें, तूं कोण सायबा? ताणें म्हाका जबाब दिलो, हांव नाजारेचो जेजू. आनी म्हाका तूं पिडापीड दिताय? म्हजे बरोबर आसले तांणी उजवाड पळयलो, पूण म्हजे लागीं उलयतालो ताचो ताळो तांणी आयकूंक ना. हांवें विचारलें, आतां हांवें कितें करचें सायबा? आनी सोम्यान म्हाका सांगलें, उठ, दामास्कांत वच आनी तुवें कितें करूंक जाय तें सगळें कोण थंय तुका सांगतलो. त्या उजवाड्याच्या लोकलोकान म्हाका कांय एक दिश्टी पडना जालें देखून म्हज्या सांगात्यांनी म्हाका हाताक धरून दामास्काक व्हेलो. थंय अनानियास म्हणलोलो कोण एकलो समृद्धी परमणें भोक्तिवंत मनीस जियेतालो आनी ताका त्या शारांतलो सगलो जुदेव लोक मान दितालो. तो म्हाका भेटूंक आयलो. म्हजेशी उबो रावन ताणें म्हणलें, सावलू बाबा, तुजी नदर तुका परती मेळूं. थंयची थंयच म्हजी नदर म्हाका परती मेळ्ळी आनी हांवें ताका पळयलो. उपरांत ताणें म्हाका म्हणलें, आमच्या पुर्वजांच्या देवान आपली खुशी ओळखूंक, प्रमाणिकांक पळोवंक आनी ताच्या स्तोणांतलीं उतरां आयकूंक तुका वेंचून काडला. तुवें देखलाय आनी आयकलाय तें सगळ्या मनशांक सांगूंक तूं तांचो गोवाय जातलोय. आनी आतां खुशीर कित्याक करताय? उठ आनी ताचें नांव उच्चारून पवित्र स्नान घे आनी तुजीं पातकां धुवन काड. देवाचें उतर हें. देवाची उतर. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Service for us.
तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. Sorbes por azul, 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 Sorbes por तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. Joabam pormone, Jesu Christace, shohor toma. Moima tuka soumya. समार्याची एक बायल उदक काडूंक थंय आयली. जेजून तिका म्हळें, म्हाका इल्लें पिवंक दी. ताचे शीस जेवणाक कितेंय घेवन म्हूण नगरांत गेल्ले. समार्याचे बायलेन ताका म्हळें, तूं जुदेव आनी हांव समार्यकान, तर कसो म्हूण तूं म्हजे कडेन पिवंक मागताय? खरें म्हणल्यार जुदेवांक आनी समार्याकारांक पडना. जेजून तिका पोर्तीपाण केलो. देवाचें देणें कसलें तें तुका गमलेलें आनी म्हाका पिवंक दी अशें तुका कोण म्हणटा तो कोण तूं जाणो आसली जाल्यार ताचे कडेन मागतली आसली आनी तुका तो जिवें उदक दितलो आसलो. बायलेन ताका म्हळें, सायबा, उदक काडूंक तुजे लागीं कांयच ना आनी बांय खूब खोल आसा आनी तुजे कडेन जिवें उदक खंयचें? जाकोब आमच्या बापा परस तूं व्हड कितें? ताणें आमकां ही बांय दिली. आपूण तिचें उदक पियेलो, तशेंच ताचीं भुरगीं आनी ताचीं गोरवां पियेलीं. जेजून तिका म्हळें, हें उदक पियेतात ताका सगळ्यांक परतून तहान लागतली, पूण हांव दीन तें उदकाची तांचे भितर एक झर जातली आनी ती ताका सासणाचें जिवीत दीत व्हांवतली. बायलेन तिका म्हळें, सायबा, हें उदक म्हाका दी, अशी म्हाका आनीक तान लागची ना आनी उदक काडूंक हांगा येवंकूय पडचें ना. जेजू क्रिस्ताचें शोहवड तो महाने. Makani tuka Krista. बाबा भयणानो, आयचो विशय तुमी म्हजे गोवाय. कित्याक तुमी म्हजे गोवाय? कारण जेजूचें दर्शन आमकां मेळ्ळां. दर्शन म्हळ्यार कितें? फकत दिश्टी पडल्यार पुरो ना. दर्शन म्हणल्यार जेजूचो खरो खोल अणभव, अ पर्सनल रिलेशनशीप विथ जीजस, अ पर्सनल एनकावंटर. असल्या दर्शनाची पवित्र पुस्तकांत, कधी करून नव्या करारांत जायते पुरावे आमकां मेळटात. मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 4थ्या आवेस्वरांत 18 ते 22 वड जेजू चोख खारव्यांक आपयता. मॅथ्यू 4:18 to 22. त्याच बरोबर मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत आवेस्वर 9 ते 13 वड जेजू मातेवाक आपयता आनी ते सगळें साडून ताचो पाटलाव करूंक, मेळिल्लें दर्शन घेवंक ते जेजूक परगडटात. भाव भयणांनो, जेजू मेल्या उपरांत थोडे शीस ताचे भोय जाले. तांतलो एकलो थोमास.
जो इंडियेक आयलो, जेजूचो भोवाय जालो, जेजूक ताणें परगट केलो. सावलू इगोर्ज मातेक पिडापीड दितालो, पयल्या वाचपान आमी आयकलां. आनी ताणें पिडापीड दिता तेन्ना जेजू ताका भेट्टा, दर्शन दिता. सावलू सावलू, कित्याक म्हूण तूं म्हाका पिडापीड दिताय? तूं कोण सायबा? हांव जो नाजारेतकार जेजू, तूं म्हाका पिडापीड दिताय. तेन्ना जिवीत बदलता. सावलू आसलेलो तो पावलू जाता, जेजूचो गोवाय जाता. भाऊ भयणानो, घुवडीक चिडयेंत आमचो घुवडी बाब फिलीप नेरी फेर्रांव बरयता, खरें दर्शनांक 3 म्हत्वाचे खिरीतपण आसा. पयलें म्हणल्यार जेजू दर्शन मनशाक दिता, पुरशें दिता, आपली सेल्फ आयडेंटिटी दाखयता. दुसरें म्हणल्यार दर्शन मेळ्ळलो मनीस आपलें खोटें जिवीत सोडटा आनी नव्या जिविताक वेंग मारता, आपली नव सोडणी करता. आनी तिसरें म्हणल्यार नव सोडलेलो मनीस आनीक रावना, वेता फुडें जेजूक परगट्टा आनी जेजूचो गोवाय एके भाशेन दुसऱ्यांक जाता. बाबा भयणानो, असल्या दर्शनाची खबर आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां वाचूंक मेळ्ळ्या, नियाळूंक मेळ्ळ्या. जॉन 4:1-30, जीजस एंड द सॅमरिटन वुमन. ती कितें करता? जेजू तिका आपली आयडेंटिटी दाखयता. हांव तो, तुका जिवें उदक दिता तो. ती आपलें जिवीत, वायट जिवीत ओडखता आनी नव्या जिविताक, नव सरलेल्या जिविताक वेंग मारता. आनी वेंग मारतोच ती रावना, आपल्या बरोबरच्यान गांवांत वेता आनी सगल्यांक परगट्टा, म्हाका जेजू मेळ्ळा. बाबा भयणानो, आमकांय बी जेजूचें दर्शन जायते फावटी मेळना, पूण आमी हो अणभव घेवचे सुवातेर जेजूक आमी नाकारला, पयस दवरला. जेजू, तुजें दर्शन आमकां नाका, तूं आमकां नाका. आमच्यो संवसारीक आटावड्यो, आमचें संवसारी जिवीत, आमचें पातकी जिवीत आमी आमच्या माथ्याचेर घेवन भोंवल्या. आमकां हात लायनाका जेजू, तूं पयस राव, तुजें दर्शन आमकां नाका. अशें घडये जायते फावटी म्हणा. ह्या खातीर जेजूचें दर्शन आमकां चुकलां. बाबा भयणानो, 8 वर्सांचो भुरगो एरन, तो शामाय फुड्यांत गोंयांत रावतालो. आनी गोंयांत शामाय फुड्यांत रावता तेन्ना ताचे आवय बापूय दुबय आसलेली. हॉलिडेयांक एरनाक दुबय आवय बापूय व्हरता. एरन खुशाल जाता. तो प्लेनार बसून एके भाशेन तो दुबय पावता. 1 म्हयन्याची हॉलिडे घेवन परतून शामाय फुड्यान येता तेन्ना गोंयांत शामाय थांबून आसतना खबरो सांगता. तो म्हणटा, शामाय, दुबय कितलें बरें, कितल्यो व्हडल्यो इमारती आसात, बिल्डिंगां आसात, कितले लांब रुंद एके भाशेन रस्ते आसात, कितली मॉडेर्नां आमकां दिश्टी पडटात. हें सांगून सांगून तो आपले शामायक खबरो सांगतालो. पूण शामाय ताचे लागीं एक विचार करता. बाबा, जेन्ना तूं प्लेनान वेतालो तेन्ना तुवें सर्ग पळयलो? आनी तेन्ना रोडकुलें तोंड करून शामाय एरन सांगूंक लागलो, ना शामाय, जाल्यार प्लेनान बसलो तेन्ना तुवें कितें केलें? हांव न्हिदलो, म्हाका झेम पडली. भाऊ भयणानो, एरन प्लेनांत आसतना न्हिदलो आनी ताका दर्शन मेळपाचें प्लेनाचें, ताणें ताका चुकलें. आमी भाऊ भयणानो, आमकां
थोडे फावटी जिविताच्या प्लेनार आसतना आमी थोडे दाबून रावल्या आनी ह्या खातीर जेजूचें दर्शन घेवंक आमकां फुटवलें ना. जेजू आमकां दर्शन दिता. कशे भाशेन दर्शन दिता? पवित्र पुस्तकांतल्यान, साक्रामेंतांतल्यान. कितें भाशेन आमकां जेजू पवित्र त्रित्वे वरवीं हें दर्शन दिता. जाल्यार भाव भयणांनो, आमकां मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत मातेव 25वी वर्स लायन 40, मॅथ्यू 25:40 अशें म्हणटा. I tell you, whatever you do this for one of the least of important of these brothers of mine, you did it to me. जें तूं ल्हानांतल्या भाव भयणांक करता तें तूं म्हाका करता. भाव भयणांनो, असले प्रसंग, असलें दर्शन पवित्र पुस्तकांत जायत्या जाणांक मेळ्ळें. तातूंतलो सिमांव पेद्रू, लूक 5:1-11. उपरांत मातेवाच्या शुभ वर्तमानांतल्यान मार्क 2:1-12. मार्क 2:1-12. जेजू एका पिडेवंताक बरो करता. तिसरे सुवातेर लूक 10:25-37. द पॅरेबल ऑफ द गूड सॅमरिटन. बऱ्या सामारितनाची गपार. जेजूचें उतर आमी आयकुता भाव भयणांनो. आमी वाचता, साक्रामेंतांत वांटो घेता, धोयाड्यो करण्यो करता आनी तातूंतल्यान जेजूचें दर्शन आमकां मेळटा. आनी तें मेळूंक आमची काळजां उक्ती कर म्हूण दोनया देवा लागीं मागुया. आज दुसरो दीस नोवेनाचो, आसून सायब मायचो. आसून सायबीन तिच्या कुसऱ्यान जेजू येवन दर्शन दिलें. ती रावली ना, मावशी भयणीक भेट करूंक गेली. ही आमकां लुकाच्या शुभ वर्तमानांत मेळटा. लूक 1:39 ऑनवर्ड्स. मॅरी विजिट्स एलिझाबेथ. भाव भयणांनो, जायत घोडी ह्या कोरोना व्हायरस पिडेंतल्यान जेजू आमकां दर्शन दिता, संदेश दिता. तो घेवंक आमी आयली जावया आनी आमी आमी खतखत्यान वांटो घेवया. आमकां एकूच देव आसा. ह्या देवा भायर आमकां दुसरो देव ना हें सोत उडकून घेवन एकाच देवाक आमी उलो करुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवीदार बाबाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक. तो पवित्र आत्म्या वरवीं सांबावलो. अंकवार मारितान चोलमलो. पोंसल्या तकाव ताणें कोसोसलें. ताका कुर्सात जोडलो. तो मेलो आनी ताका लिखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गात चोयलो. स्वर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तुवें जावन जिवी आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सभेक, तार पातकाचे भोगसणे, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी आमच्यो गरजो सर्गीच्या बापाक सांगुया. फ्रांसीस आमच्या बाप साहेबा खातीर मागुया. आमच्या मोगाच्या बिस्म साहेबा पासत फिलीप नॅरी फेर्रांव ताचे पासत मागुया. राजकारण चलयतल्या कारभाऱ्या पासत, सरकारी मनशां पासत मागुया. पाद्री माद्री ब्रादरां खातीर आमी मागुया. जायतीं जाणां कोरोना व्हायरस हे पिडेक बोली पडलेले आसात. तांचे खोस त्रास घालुया. जेजूक सांगुया, जेजू तांकां बेगोणी फावो कर.
ह्या मनशांची निगा घेतात आमचे डॉक्टर्स, आमचे सरकारी खात्याचे मनीस, आमच्यो नर्सी, आमचे पुलीस तांकां आदार करतात. तांकांय भलायकी मागुया. आमच्या भाटेकारांक जी हांगासर आसात, परदेसांत, दर्यांत, लंडनांत भोंवड करतात आनी ह्या नोवेनांत ती उमेदीन वांटो घेतात, तांचे पासून मागुया. आमच्या मरून गेल्ल्यांचोय उगडास करून तांकां सुर्गेचें सूख मागुया. बाबा, आमच्या काळजांत जायती मागणी लिपलेली आसात. आमकां मागूंक दिसना, आमकां मागूंक गमना, तेवूय तुज्या उदारपणान तूं आमकां दी. पूण आमची कशी न्हय, तुजीच कशी जावं दी बाबा. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. भेटवणेच्या वेळार गीत गावुया C16 दुपारचो तसो कोडमोड, पेज नंबर 35. C16. अपुरबाईच्या बाबा भयणानो, म्हज्यानी तुमचें बलिदान स्वर्ग पदवीदार देवोपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमचे हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे अनाखे पवित्र सुवेच्या दागा सर्वेस्पोर मागून घेऊ. देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा, मनीस जाल्या तुज्या एकल्या स्पुतान आंकवार मारितान झोलून घेतना तिचें आंकवारपण विबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सोयबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशी आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय भागता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारांनी सासनाच्या देवा, सोर काड्यांनी सोरताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आसून साडवीण मायेक आमी नोमार करतना एका ताड्यान आमी तुका वाखाणटां, तुका वंदितां, तुजी किर्ती परगोडटां. आपल्या अंगवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्या स्पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी, ताचे उद्देशी देवदूत आनी सुर्गेचो सगलो दलबार तुजी तर महिमा वाखाणटात. ताचे सांगाती आमच्याय ताणे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार ओल्या तुज्या वैभवान. मुसर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. पूण सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून इंदेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपले हीच कोशेन कोश्ट मरण सोसवेचे ही आवदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो.
आनी मुळे हो तुम्ही समस्या आनी काया ही मोची कुड तुमचे पावसात समोर तुमची तेहीच पोरींचे वण जातोच ताणे हे कावस घेतली तुका नव्यान दिन वाहसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुम्ही ही समज घेयात आनी आतले हे पियेया ही मोच्या रोगताची ही कावस नव्याने ससनी कराराचे रोगो पातकांचे हे बॉक्सने मेळच्या तुमचे हे पासो आनी सोमेस्त मनशां पासो ते वारो थोले हे म्हज्या उगडासा कोरा वाडताचो घुट पोरगो तुया आनी एकाचेतले पियेता इतलेच बावडी तूं वैभवालेचो आमी तुजे बरो पोरगोटा बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कावज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रथमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बाबा फिलीप नॅरी आमच्या गोडी बाबा आनी सगळी यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय आमच्या मरून गेल्ल्यांचो मोगाच्यांचो उगडास करुया उदी करून कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून सोंपून गेल्यात तांचे खातीर मागुया पुनर्जन्मपणाचो बरोबरचो धरून मेल्यान त्या सगल्या आमच्या भाव भयणांची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे पोरजोडीत मुखामोड पडूंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आमकां वर बरी देवाचे माईत सांगाती तिचो पोती भाग्योन चुजे भाग्योन धर्मदुतांनी सोरकडे तुका मनवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर आस्कारिया जुजे वज बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताजे सांगाता तुजी मै मागावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू धाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद वेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना आमेन जेजूचें खरें दर्शन आमकां दी म्हूण आनी ताचें खरें गवाय आमी जावंक आमकां पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान बरोवन मागून जेजून शिकयलेले मागणे बापाक उबारुया आमच्या बापा स्वर्गीयच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोस आनी आमकां ताळणेक पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्पराक सुरवायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोंसतें आमकां दी
सुरगीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभशेन ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन स्वर्ग पातांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे भविसभेच्या भावार्थाचेर तुजी तिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ जो जी येताय आनी राजवत चलयताय ससनाच्या ससनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमची सोबे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिया देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची ताकूद कर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची ताकूद कर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आमकां पयल्यान देखून आमी सगळीं सुभागी सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतराक म्हाका भलायकी मेळटली जेजूक आमच्या काळजान घेताना गीत गावया D7 ते जाता मनशाचें खाण पेज नंबर 50 D7 ताचो माई मोग शिगम्यान नाचलेलो जेजू ह्या वेळार आमच्या काळजाच्या बरांत आमकां दर्शन घेवन आयला ताका बाखाणुया ताका आर्गाणुया ताका देणगी आमच्या कासकें मागणें आमी काळजी म्हणटा सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो चड मोग करता आनी ह्या वेळार तुका म्हज्या काळजान घेवंक आशेता पूण ह्या वेळार संस्कारा वरवीं तुका घेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी तूं यो म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आयलोय म्हूण तुका मोगाची गोड वेंग मारता म्हाका केदींच तुजे सोशिलो वेगळो सोडूंक निर्मी नाका आमेन प्रार्थुया कोनवाड्या बाबा आसून सायबीण मायेक आज आमी मान दितना तुवें आमकां सुरगीच्या जेवणान दादोशी केल्याय देखून आमी संतोषभरीत जाल्या आनी विस्वासान आतां आमी तुका उलो मारता ती चांकवार मारेची देख घेवन तेचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सुरवंडाराची भक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमची सोबे आसूं सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून या जेजूचें दर्शन तुमकां मेळना ताचें भंय जावन तुमकां धाडटा
तुझ्या बाबा